इतिहास घटना ह्या सर्ती पहिले इनाम मेळोवपी बाय नियती नायक हाचे कडेन मागता की ताणें आपलें सादरीकरण करचें. नमस्कार, हांव नियती नायक आयज तुमच्या मुखार सोयराबाईच्या थंयसरान हंबीरराव आख्खी रात गेली पूण अजून शंभूराजांचो की रामराजांचो पत्तो ना. माझ्या जिवाक तळमळ लावन कोणाक न कळोव तो रामराजाक घेवन गेलो. हांव तेका आतां कशेंच ओगी रावचें ना. ताचे खातीर गडाची दारां हांव बंद करतलें. म्हाका न कळत तेका रामराजाक घेवन वचपाची गरज कसली आशिल्ली. हांव कशेंच ताका ओगी रावपाना. कितें तो आतां जाणटो जाला. जाणटेपणाची ती सगळी लक्षणां कशी दिसना तुका. अरे तेका जर इतलें पडलेलें आशिल्लें जाल्यार तो म्हज्या रामराजाक असो रातीचो थंडे वाऱ्यान तळमळत सोडना आशिल्लो. म्हाका इतलें म्हाजें आनी रामराजाचें जर पडून गेल्लें जाल्यार तो म्हाका न कळत तेका घेवन वचपानाशिल्लो. माया करपाची हांवें म्हणटा. सख्या आवय जाय जाय तशी माया दाखयली. कसली फळां दाखयली. हीच फळां आयज तो आमकां दाखयता. रातभर शंभूराजाचो गडार अजून तो पावना आनी तेका हांवें माया दाखोवपाची म्हणटा तूं. लाड हांवें केले आनी ती फळां आयज तो म्हाका दाखयता. माया चुकलें म्हाजें चुकलें म्हणटा तूं. अरे तेका हांवें कितलो समजायलो पूण म्हाजेर केन्ना तेणें माया दाखयली आसा. मायेचें म्हाका सांगता. कांयच सांगपाची गरज ना. महाराजांच्या कानाचेर हांवें अजून गजाल घालूं ना. पूण आनी हांव कळाव करपाना. महाराजांक आतां सांगल्या बगर रावपाना. तांकांय ताची ती कळणी कळपाक जाय. म्हाजी बडबड तांकां दिसता. ताचे खातीर म्हाका तो उलयता पूण ताची कळणी कितें. ताची कळणी ताका दिसना. हांव आतां कशेंच ओगी रावपाना. म्हाजी चूक तुमी दाखयता न्ही. म्हाजी चूक. अरे म्हाजे चुकीचें कितें. तूं हंबीरराव म्हजो सख्खो भाव अजून तूं तांच्या वटेन उलयता. हांव कशेंच ओगी रावपाना. महाराजांच्या कानाचेर हांव ही गजाल घालचे परस रावपाना. कशेंच रावपाना. देव बरें करूं तुमकां. इतिहास घटना ही सर्त यशस्वीपणान फुडें व्हरपाक आमकां परीक्षक म्हूण लाभिल्ले भोवमानीस गणेश नायक सर आनी भोवमानीस संजयन सर, तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. तर 6वी सर्त आशिल्ली सैमातलें गणित. ह्या सर्तीक दुसरें इनाम फावो जाल्लो बाब विश्वम नायक हाचे कडेन मागता की ताणें आपलें सादरीकरण करचें.
नमस्कार, सगळ्यात बरी सकाळ हांव येता. तर सैमातले गणित ह्या विशयाचे हांव म्हजें सादरीकरण करतलो. तर हांव सादरीकरणाक सुरवात करता. तर तुमी हांगा पळयलां आसतलें, हांगा तुमकां 3 चित्रां दिसता. ह्या 3 चित्रांत तुमकां 3 तरेचो फर्श दिसता. ह्या 3 तरेच्या फर्शांत वेगवेगळ्या आकारचे टायल्स वापरल्यात. जर तुमी पयलें चित्र पळयलें तातूंत चौकोनी आकारचो टायल्स वापर करून फर्श तयार केला. दुसऱ्या चित्रांत चौकोनी आणि अष्टकोनी आकारचो टायल्स वापर करून फर्श तयार केला. आणि तिसऱ्या चित्रांत 2 पेक्षा चड आकारचे टायल्स वापर करून फर्श तयार केला. तर ह्या तिन्ही चित्रांत तुम्ही जो फर्श पळयता तो निवळ आणि सरळ आसा. 2 टायल्स वा 2 प्रकारचे टायल्स जेन्ना जोडल्या तातूंत भितर तुमकां कसलोच रिकामी जागो पळोवंक मेळपाना. तर ते सगळे सरळ, समान आणि निवळ दिसता. तर अशा ह्या संकल्पनेक गणितांत टेसेलेशन अशें म्हणटा. टेसेलेशन अशें म्हणटा. तर हें टेसेलेशन म्हणल्यार कितें? टेसेलेशन म्हणल्यार जेन्ना एक प्रकारचो आकार वा तेच्या चड प्रकारचे आकार जेन्ना ते जोडटात तातूंत भितर कसलोच रिकामी जागो उरना आणि ते संपूर्ण चित्र जेन्ना आमी पळयता तेन्ना ते समान, सरळ आणि नितळ दिसता. तातूंत भितर कसलीच तुमकां बुरशीपणा पळोवंक मेळपाना. तर हें टेसेलेशन सैमांत लेगीत आमकां पळोवंक मेळटा. तर ते सैमांत खंय आसा तें आमी पळोवया. आता हांगा अनेक चित्र तुमकां पळोवंक मेळटा. हातूंत षटकोनी आकारचो वापर केला. तर असो षटकोनी आकार तुमकां सैमांत लेगीत पळोवंक मेळटा. आणि तो पळोवंक मेळटा म्हणटा तो मोंवामुसाच्या घरांनी. जर तुम्ही मोंवामुसाची घरां पळयत आनी ती आपलो घर जी बांदता ती षटकोनाच्या आकाराची बांदता. आणि त्या षटकोनाचो आकार दुसऱ्या षटकोनाच्या आकाराक अशे तरेन जोडला की तातूंत भितर कसलोच रिकामी जागो तुमकां पळोवंक मेळपाना. आणि पुराय जी आकृती आसा ती खूप निवळ दिसता. तर आनीक खंय हें पळोवंक मेळटा? तर आमकां हें पळोवंक मेळटा अननसाच्या सालींनी. अननसाची साल जी आसा ताचो बी आकार दुसऱ्या आकाराक असो तरेन जोडला की तातूंत भितर कसलोच रिकामी जागो तुमकां पळोवंक मेळचो. मुखार आनी उदाहरण पळोवया. हें म्हणल्यार मोक्याचे कणस. मोक्याच्या कणसाच्यो बियो ज्यो आसा तातूंत लेगीत आमकां टेसेलेशन पळोवंक मेळटा. निमणें उदाहरण म्हणल्यार कासवाचे कट्टे. जर कासवाचे कट्ट्याक पळयलें ताचो बी आकार टेसेलेशन. त्याचो एक आकार दुसऱ्या आकाराक अशे तरेन जोडला की तातूंत भितर कसल्याच रिकामी जागो ना. तर अशे 4 चित्रांनी आमकां गणित पळोवंक मेळटा. आमकां टेसेलेशन ही संकल्पना पळोवंक मेळटा. आणि ताच्या वयल्यान आमकां हें कळटा की गणित जें आसा तें पुस्तकांतच ना, तें सैमांत लेगीत अशे तरेन लिपिल्लें आसा. धन्यवाद. देव बरें करूं. देव बरें करूं. सैमातले गणित ह्या सर्तीत पयले इनाम फावो जाल्ले बाय प्रिया मापने हाचे लागीं मागता की ताणें आपलें सादरीकरण करचें. नमस्कार. आमचो सैम नाना तरेच्या झाडां झुडपांनी आणि पशुपक्ष्यांनी नटलेलो आसा. कितल्योश्यो अश्यो गोश्टी आसा आमच्या सैमान जाका आमी ईश्वराचो आशिर्वाद म्हणटा. पूण तुमकां खबर आसा आमच्या सैमान दिसपी कितल्योश्यो सुंदर गजालींचो आधार हो गणित आसा. हय, गणित. तुमकां दिसता आसतलें गणितासारको वृक्ष विशय अशा सुंदर गोश्टींचो आधार कसो जावं शकता. चला तर पळोवया. तुम्ही शिकल्या पळयलाच आसतलें. ह्या शिकल्यांनी आमकां फिबोनाची स्पायरल दिसून येता. फिबोनाची स्पायरल हो फिबोनाची अंकांतल्यान आमकां मेळटा. फिबोनाची अंक म्हळ्यार कितें? 0, 1, 1, 2, 3 अशा तरेन फुडें वता.
तितून फुडलो अंक हो आदल्या 2 अंकांक अधिक करून आमकां मेळटा. अशेंच फिबोनाची स्पायरल आमकां सूर्यफुलां दिसून येता. सूर्यफुलां मदल्यो ज्यो बियो आसता त्यो फिबोनाची स्पायरलाच्या आकारान रचिल्ल्यो आसता. गणितान स बाजू असलेल्या आकाराक षटकोन अशें म्हणटात. हे षटकोन आमकां मधमाशाच्या पोळ्यान दिसून येता. ते षटकोनान आसता कारण मागीर जाग्याचो पुराय वापर करपाक मेळटा. गणितांतलो आनीक एक प्रकार जो आमकां सैमात दिसून येता तो म्हळ्यार फ्रॅक्टल्स. फ्रॅक्टल्स म्हळ्यार केन्नाच न सोंपपी अशी डिझायन. ही डिझायन वेगवेगळ्या जाग्याचेर निरनिराळ्या मापांनी आसता. हेच फ्रॅक्टल्स आमकां बर्फान दिसून येता. तशेंच आमी जी कॉफी पितात तिचेर जो वयर फेस येता तितून सुद्दां आमकां फ्रॅक्टल्स दिसून येता. गणितांतलो आनीक एक प्रकार जो आमकां सैमात दिसता तो म्हळ्यार सिमेट्री. सिमेट्रीचे 2 प्रकार आसतात, बायलॅटरल सिमेट्री आणि रेडियल सिमेट्री. तुम्ही सगळ्यांनी फुलपाखरू पळयलाच आसतलें. फुलपाखराच्या मदल्यांतल्यान आमी जर एक ओळ काडली जाल्यार आमकां 2 समान भाग मेळटा. तेका बायलॅटरल सिमेट्री म्हणटात. आणि रेडियल सिमेट्री आमकां स्टारफिशान दिसून येता. रेडियल सिमेट्री म्हळ्यार कितें? तुमी एका पेक्षा चड बाजूंतल्यान ओळ काडल्यो आनी त्या सगळ्यो ओळी एका बिंदूचेर मेळ्ळ्यो जाल्यार सुद्दां आमकां 2 समान भाग मेळटा. तेका रेडियल सिमेट्री म्हणटात. तुमी केन्नाय गुणो उदकांत उडयलाच आसतलो. तो गुणो जेन्ना उदकांत पडटा तेन्ना आमकां खूब वर्तुळां दिसून येता. तेका आमी कॉन्सेंट्रीक सर्कल्स म्हणटात. ह्या कॉन्सेंट्रीक सर्कल्सान एकूच बिंदू आसता पण प्रत्येक वर्तुळाची रेडियस निरनिराळी आसता. गोल्डन रेशो हो आमकां गणितांत पळोवपाक मेळटा. गोल्डन रेशो सुंदरताचें एक परिमाण सुद्दां म्हणून येता. हो गोल्डन रेशो आमकां फुलांनी दिसून येता. फुलांच्या पाकळ्याची रचना ही गोल्डन रेशोचेर आदारीत आसा. तशेंच हे फेमस पेंटींग मोनालिसा तितून सुद्दां आमकां गोल्डन रेशो दिसून येता. अशा तरेन आमच्या सैमात खूब कडेन आमकां गणित पळोवपाक मेळटा. फक्त आमकां पळोवपाचो दृश्टिकोन जाय. सो आमी आतां आमच्या सैमात गणित पळोवपाचो प्रयत्न करया. देव बरें करूं तुमकां. सैमातलें गणित ही सर्त यशस्वीपणान फुडें व्हरपाक आमकां परिक्षक म्हूण लाभिल्ले भोवमानीस डॉक्टर विनायक मोरे सर आनी भोवमानीस गौरी मॅम. तुमकां दोगांकूय देव बरें करूं. तर 7वी सर्त आशिल्ली चित्रकला. ह्या सर्तीक दुसरें इनाम फावो जाला बाब ऋतिक गावडे हाका आनी पयलें इनाम फावो जाला बाय एकता गावडे हाका. तर तांचे चित्र तुमकां स्क्रिनीर पळोवपाक मेळटलें. तर ह्यो जावन आशिल्ल्यो आमच्यो इंद्रधनुशाच्यो 7 सर्ती. परत एक फावट सगळ्या सर्तकां खातीर मोठ्यान ताळयो जावनी. ही कार्यावळ मुखार व्हरता आसतना मागता संजय गोवेकर सरा लागीं की तांणी आमच्या कार्यावळीच्या सगळ्या मानेस्तांक परत एक फावट माचयेर हाडचें.
वयार मागता आयच्या कार्यावळीचे खासा आमंत्री भौमानदी गिरीश खेडेकर सरां लागीं की ताणें आपले विचार व्यक्त करचे. भाषण सुरू करचे पयलीं सगळ्यांत पयलीं तुमचो कवी बापूणार हाजी कविता म्हाका सगळ्यांत चड आवडली. ताचें कारण म्हळ्यार हांवूय मामाल्याच चलये कडेन लग्न जालां. आतां आमी दोगांय जाणटी जाल्या पूण हाणें कितें सांगलां ती थोड्योश्यो गोश्टी घडून गेल्या अशें म्हाका दिसता. ताची कविता भयंकर पावरफूल. म्हाका दिसता मनोहर बाबान सुद्दां असली कविता बरोवंकूच ना, येदो व्हडलो कवी जावंक सुद्दां. कोंकणी भाशेच्या बद्दल चड हांव उलोवंक शकचो ना, परंतु तुमकां एक 2-3 गोश्टी सांगता. म्हजो बापूय कोंकणी भाशेंतलो एक लेखक. ताचो जल्म जाल्लो तेन्ना कुंकळे म्हणटा थंय जाल्लो, बाळी कुंकळे. ताचें नांव दवरलेलें चंद्रकांत. थोडे 15 मिनटां घेयना भाशणाक, तुमकां उशीर जाता जाल्यार म्हाका मातशें माफ करचें. नांव दवरलें चंद्रकांत. नांव चंद्रकांत दवरलें त्याच म्हयन्याक ताचो आजो पावलो शांतिनिकेतनांत खंय कलकत्त्याक. ताणें रविंद्रनाथ टागोराक पळयलो फेस टू फेस. तो ताका पळोवन इतलो इम्प्रेस जालो की तो परतो हात घेतकच ताणें सांगलें ह्या भुरग्याचें नांव आमी चेंज करप, हाचो परतो बारसो करून हाचें नांव रविंद्र दवरलें आनी ताचें नांव रविंद्र दवरलें. म्हजो बापूय व्हडलो कांय शिकुना, परंतु सुरवातीचें शिक्षण फक्त जालें खंय दिवा. दिवा गुजरातींतले 7वी स्टँडर्ड पर्यंत शिकलो. थंय कोंकणी उलोवपी लोक खूब कमी आशिल्ले, सगळे गुजराती. तेन्ना तो बरयता ताची डायरी हांवें वाचल्या म्हणून खबरी तुमकां सांगता, कारण तुमी कोंकणी भाशेचे स्टुडंट म्हणूनच सांगता. हांव कोण विद्वान बी न्ही, हांव ताचो चलो, इतल्याच म्हणून हांव तुमकां सांगता ह्या गोश्टी. डायरी वाचतना म्हाका ताणें बरयल्लें 2-3 हें कळ्ळें. तें म्हणजे आपूण म्हणपा लागलो दिवा गुजराती भुरग्यां बरोबर इतलो म्हणपा लागलो, इनवॉल्व जाल्लो की म्हाका शेवटी स्वप्नां लेगीत गुजरातीनच पडपा लागली. गुजराती भाशेनूच आपणाक निदान स्वप्नां पडपाक लागले अशें रविंद्र बाब बरयता. मागीर बापाय परत दिसलें की आतां हांव 7वी शिकला न्ही गुजराती, म्हणटका आतां व्हरून आपणें शांतिनिकेतनांत दवरप, रविंद्रनाथ टागोराच्या शांतिनिकेतनांत दवरप अशें ताका थंय व्हेलो. वतना पयलीं आमचे पण हिंदू धर्माची जितलीं स्थळां आसा तितलीं ती करीत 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 कलकत्त्याक पावली. थंय ताचें एडमिशन करच्या वेळार बापायकूच अशें दिसलें की फाल्यां सुटयेन ताका हाडटलो जाल्यार तितको पयस वचून आपणाक हाडचो पडटलो. पूण ज्या दिसा ताका थंय व्हेला त्याच दिसा जवाहरलाल नेहरून आपली मॅट्रीक जाल्ले चलयेक हाडून शांतिनिकेतनांत दवरलेली तिका आपणें पळयली अशें म्हणजे बापूय म्हणजे डायरीचेर बरयता. बापायक दिसलें की हाका हांगाय दवरून व्हरतना म्हणून ताका परतो आतां गोंयांत धाडिल्लो बरो असो म्हणून हांगा गोंयांत हाडलो. गोंयांत हाडलो तेन्ना ताका पयलीं कोंकणी भाशेचो एक साक्षात्कार म्हणटा तो जालो. तो कसो हें तो सांगता तें तुमकां हांव सांगता, तो बरयता तें सांगता. आपणाक जेन्ना पिरवळा आयलो, पिरवळ गांव तुमची कदाचीत हांची कोणी भुरगीं म्हज्या ह्या पिरवळच्या गांवांतलीं आसतलीं अशें हांव धरतां. आमचो सारकोच खेडेगांव, पळोकरां, देवळां, फुलकार अशे सगळे तरेचे आमी थंय लोक आसात. जेन्ना ताका हांगा हाडलो, पिरवळा हाडलो तेन्ना ताका एका रस्त्या वयल्याच मनशान विचारलें, आरे तूं राजारामालो चलो काय म्हणून. हांवें जेन्ना विचारलें
तेन्नाच आपणाक साक्षात्कार जालो की हे लोक म्हजे म्हणून ते दिवचे लोक म्हजे न्ही ते गुजराती ते म्हज्या भाशेंतले लोक न्ही पूण हांणी जें म्हाका विचारलें तितल्यानच आपणाक आपुलकी जाली म्हणून कळ्ळें न्ही की हेच लोक म्हजे कोंकणीन उलयतात ते म्हाका विचारता तूं कोणाचो राजाराम राव मरे तूं अशें म्हणून विचारता आपणाक बरें दिसता म्हणून ताका काडून हांगा आल्मेदा हायस्कुलान घालो आल्मेदा हायस्कूल तुमी पळयल्यार ती सगळ्यो बिल्डिंगो मोडून नव्यो त्यो हांवेंच केल्या पूण थंय पयलीं दादा वयताले कोण व्हडलें घर आशिल्लें तुमच्या कोणी जाणट्या लोकांनी तें पळयलां आसतलें आनी थंय शिकल्या थंय हांवें पळयलो हांवूय थंय शिकलो तें शिकतना ताका एक बरो मनीस मेळ्ळो म्हणटा तो लक्ष्मणराव सरदेसाय जो आमचो हेडमास्टर आशिल्लो ताका प्रिंसिपल डिरेक्टर म्हणटाले पुर्तुगीजीन ताणें ताका इल्लें इल्लें करून फ्रेंच पुर्तुगेज असल्यो भाशा इल्ल्यो इल्ल्यो करून थंय इस्कॉलान चलताली इंग्लीश ती कितें कितें शिकयलें ताका लागून तो स्वता घडलो म्हणजे रवींद्र बाब घडला तो फक्त लक्ष्मणरावाक लागूनच अशें हांव म्हजें मत आनी अशें ताजेंय मत आसा त्याच इस्कॉलान एक शांताराम आमोणकार म्हणून एक भुरगो शिकतालो जो आमचो भोमचो भोमादांचें घर आसा शांताराम आमोणकाराक ताणें एक दीस सहज विचारलें अरे म्हाका एक सांग आपूण म्हणपाक लागलो आजून आमच्या कोंकणी भाशेन कोणें कांय बरोवंक ना काय म्हणून आतां पर्यंत ताणें सांगलें बरयला एकटो आसा जो वालावलेकार म्हणून ताका शणै गोंय बाब म्हणटात ताणें कितें अशीं नाटकां बिटकां कितें कोंकणी भाशेन बरयल्या ती ताणें हाडली ती छापताले कोण गोमंतक प्रिंटींग प्रेस म्हणून मुंबय ताजे कडल्यान मागयली मागीर उठून ताका मेळून आयलो ताजें वय आशिल्लें 18 बापायचें आनी इल्लो इल्लो करून कोंकणी भाशेन बरोवंक लागलो हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना खुबश्यो गोश्टी बरयल्यो आतां कितें आतांचो जमानो वेगळो आनी पयलींचो जमानो वेगळो बापायन कितें विचारल्यारच भुरगो जाप करतालो आतां पळय जी परंपरा सद्या चलता डॅडी किंवा कितें म्हणटात ताका डॅडीच कळ्ळें पप्पा ह्या जमान्यांत असो बापायचो व्हॅल्यू कमी जाता आमच्या वेळार बापायन आमकां कितें विचारल्यारच आमी जाप करताले मात लक्षांत घेयात आतांच्या काळांत तुमच्यो तकल्यो मातश्यो आमच्या पेकी सुपिरियर ताचे बद्दल प्रश्न ना त्या फोनाचें म्हाका कांय कळना तुमच्या जाणटेल्यांक ह्या फोना बद्दल चड म्हायती आसची ना पूण तुमकां चड आसतली आनी तुमी पप्पा तुका तें कळचें ना अशें म्हूण तुमी सहज म्हणटाले आनी तुमी तातूंत रे शब्द चड वापरताले आमच्या वेळार रेय म्हणपाचें ना तुमी म्हणपाचें ना आमच्या वेळार फक्त ताणें कितें विचारलें जाल्यारच जाप करप इतल्या पर्यंत मर्यादीत आशिल्लें म्हजो बापूय त्या कोंकणी भाशेन बरोवन ताजे मदीं गोंय स्वतंत्र जालें गोंयांत गोंय स्वतंत्र जातकर नवें चित्र गोंयांत सुरू ती भाशाच न्ही आनी कितें अशें म्हणून लोक जणू काय आनी सगळ्यांत बेस्ट मुंबयंतल्यान लोक येवप गोंय हांगा ज्याची भाशणां हांवें आयकना आतां कितें हांव अशी उलयना परंतु तुमकां कळपाक उलयता मुंबयंतल्यान मराठी लोक येवन हांगा भाशणां कसले काय म्हणशी जी हांवें आयकना तीच तुमकां सांगता गोवा हे महाराष्ट्राचं नंदनवन आहे आयकात हांव गोवा हे महाराष्ट्राचं काश्मीर आहे इकडे फक्त बर्फ पडत नाही हे आमी तातूंत मोठेपणान गोंय हांव 100% जाणां गोंयांत 5 सण आसा ती खंय देशांत पळोवंक मेळना तुमी कोल्हापुराक वचात तुमकां फट दिसता जाल्यार फक्त वचून येयात थंयचे सगळे दोंगर बोडके तातूंत भितर कांय तुमकां झाडां खंय एखादी 2 झाडां दिसत म्हणून हांगा जें पळयता तितले दोंगर आनी सगळे गोंयचें एक सगळ्यांत मोठें वैशिश्ट जंय रावता ताचे कुशीक जें सरकार आसा तें फक्त दोंगरांचेंच आसतलें 5-7 दोंगरांचेंच आसतलें हें तुमकां खंय रावन हांव तुमीच पळयात तुमकां कळटलें म्हजो बापूय बाय कोंकणीन तेन्ना बरोवंक लागलो वर्ध्याक आशिल्लो वर्ध्याक महात्मा गांधी तागेले विशय मातशे वेगळे पूण शिकूंक पावलो ना आनी ते ग्रॅज्युएट बी जावन कितें करूंक जाय बी असले विचारपी बापाय म्हाका तिडकी मारताली कितें काम भुरगो शिकयना हांगा घाल्यार हांगा शिकना पिपल्सान घाल्यार थंय शिकना इंग्लीश शिकून मागीर थंय पुर्तुगालाक वचचो फ्रांसाक वचचो बी असलें कितें कितें बापायक दिसता पूण हाका ताजे भितर कसलीच नॉट इंट्रस्ट कसलें शिक्षण तो शिकोवंकूच ना ताजें एग्जाम्पलां तुमकां हांव ताका दिल्लीच्यान एक फोन आयलो तेन्ना लँडलायन असले फोनूय ना तो फोन हांवेंच घेतलो
तुमकां दिल्लीच्यान अमको उलयता आपणाक रवींद्र केळेकारा कडेन अर्जंट उलोवंक जाय तूं च्या घेतालो म्हजें मागीर घर मातशें व्हडलें म्हणजे च्या घेता जाल्यार तुमकां 15-20 मिटर त्या सायडीन वचचें पडटा हेवटान तेजी लायब्ररी आनी आमचे बेडरूम्स हेवटान आमचें रांदचेकूड जेवपाचें टॉयलेट्स फाटल्यान बांय अशें तेन्ना तुमकां सगळ्यांक आगार पडटा सराक हांवें कितलें सांगलां तुमच्या प्रिंसिपलाक की तुमकां एक मोटार कर आनी म्हगेर हाड आनी म्हगेर येवन एक 10 मिनटां बसात आनी वचात तुमकांच बरें दिसतलें की तुमी कोणाच्या तरी बऱ्या मनशाच्या घरान गेल्यात आनी तुमी शिकतात म्हजो बापूय अक्षरशः तुमकां शिकूंक तुमकां जाय तेन्ना जाय फक्त म्हाका 2 दीस पयलीं सांग फक्त म्हाका घर निवड स्वताक हांव करता म्हणून त्या खातीरच मातशें सगळ्या जाग्यार बिग्यार कारण हांव मातशें घरांत काडणारो मनीस म्हणून हांव तें करता कित्याक म्हणजे तो विशयच म्हजो तो तेणी तो फोन आयलो तो फोन हांवें घेतलो आनी हांवें बापायक तातो म्हणलो तातो तुका दिल्लीच्यान म्हळ्यार फोन आयला तुका म्हळ्यार उलोवंक सोदता चीफ सेक्रेटरी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया होम डिपार्टमेंट आयलो फोन घेतलो आतां फोनार उलयता तो संदर्भ म्हाका कठीण हांव कुशीक उबो रावलो नो नो आय डोंट रिक्वायर म्हणपाक नो देर इज नो नीड असलो बी कितें तरी उलयलो हांवें आनी दवरलो फोन हांवें विचारता तो मागीर कितें विचारता तें पद्मभूषण दिता आमकां म्हाका नाका म्हणून सांगला तुका अरे पद्मभूषण दिता तें नाका म्हणून सांगलें म्हणटकीर हांव उबें रावलो कित्याक बापाय कडेन काय वयल्या आवाजार किंवा मोठें म्हजें मत हांव बापायक सांगूंक शकना म्हणटकीर हांव उबें रावलो परतो 9:30 हो स्कूल सकाळचो 8:30 येयलो 9:30 हांव ऑफिसाक येवपा भायर सरलो तेन्ना त्याच मनशाचो तोच आवाज हो कुडीन बशिल्लो तेन्ना हांवें ताजोच फोन आयलो तुका तो आयलो ताका सांगपा लागलो कळूनपा लागलो म्हाका एकेडमीक कसलेंच क्वॉलिफिकेशन ना पयली गोश्ट आनी तुमचें पळय ती पळय कसली ती पद्मा आसा न्ही तातूंत म्हाका व्हडलोसो इंट्रस्ट ना कारण तुमी खूब कडेन अशें केल्लें आसा तशें उलोवप न्ही हांवें पूण तो उलयतालो तें तुमकां समजा कारण तुमी कोंकणी भाशेचे स्टुडंट न्ही की तें पळय आसा न्ही की तुमी जितले पळय देशांत नालायक लोक आसा तितल्याकूच सोदून तें दिला हें तुका हें तुका तें डिग्रेडेड म्हणून म्हाका नाका आनी आपूण साहित्य अकादमीचो फेलो साहित्य अकादमीचो फेलो म्हणटा ते डॉक्टरेट ती ताका दिल्या ती ताका तो वयल्यान सांगता तुज्या हे 100 कोटी 25 लाख लोकां भितर 20 लोक थंय बसता तातूंत एक हांव बसता 20 लोक 100 कोटी 25 लाख लोकां थंय बसता तातूंत तो एक हांव तुगेलें हें घेत जाल्यार म्हगेली ती डॉक्टरेट आसा ती आपूण डिग्रेड केल्या अशें आपणाक दिसता अशें वयल्यान ताका तो सांगता तितले करता फोन दवरलो ना मागीर तातूंत तुवें मागीर मागुना न्ही मागुना तो दिता जाल्यार ताका कित्याक ना म्हणटा तुवें काय मागुना म्हाका अमकें दी आनी अमकें असलें काय उलयना बरो दनपारां म्हगेलें मामालें चली आशिल्लें तुमी कोणें नांव आयकलां जाल्यार माधवी सरदेसाय न्ही शी वॉज डॉक्टरेट लिंग्विस्ट फ्रेंच फ्लुएंट पोर्तुगेज फ्लुएंट इंग्लीश फ्लुएंट आनी माधवी कितें उलोवप म्हणटा ती वाणी वाणी म्हणजे कळ्ळें तुका तूं आनी ताजेर फुडें आनी आपल्यो फिलोसॉफी उलोवचेंच ना माधवीचें माधवी हांवें येदेशें पळयलें कळ्ळें न्ही पूण माधवीचें हो स्टँडर्डूच तसो तातूंत तुमकां मेळ्ळें आसतलें तें माधवी उलयता काय पिन ड्रॉप सायलन्स आनी तूं ताजे वयर कोणें काय उलोवप ना माधवी ताका सांगता तातूंत तें तुका दिता आनी तें खंय व्हर म्हणून ताणें तें खंय म्हळें खंय म्हणटकर तेन्ना पळय आमगे ब्लॅक एंड व्हायट टीवी ती सकयलेक लायल्यात आनी हो फोन आयिल्लो 24 तारखेक 24 जानेवारी आनी 25 जानेवारी आनी 26 जानेवारी कितें आयलो ती सकयल एक स्ट्रीप आयली रवींद्र केळेकर पद्मभूषण गोवा अशें ती स्ट्रीप चलत आसा ती कोणें वाचली कोणाक खबर शेनवारा दिसा ही खबर तुमकां सांगता त्या वर्सी मदीं केन्ना ती बरें आसताली शेनवारा दिसा गोवा युनिवर्सिटींतल्यान फोन आपूण अमको उलयता आय वॉन्ट टू स्पीक टू मिस्टर रवींद्र केळेकर ना तातूंत तुका म्हळ्यार गोवा युनिवर्सिटींतल्यान फोन आयलो रजिस्ट्रार उलोवंक सोदता आयलो फोन घेतलो ताणें सांगलें तुका हांवें डिलीट दिवंक सोदता तुवें तें एक्सेप्ट करचें म्हाका डिलीट कित्याक नाका हो इतलो स्थितप्रज्ञ मनीस म्हजो बापूय म्हाका मोठेपणान दिसता म्हाका कित्याक ती घेवंक पावलो हांव तुजी मॅट्रीक जालो ना हांव तुजी SSC जालो असलें कांय करूंकूच ना पूण तुगेली ती म्हाका डिलीट घेवन कितें करपाचें आसा तितलो निस्वार्थी बापूय म्हजो शेवटी
ती बी आमी अशी मातशी ती घेतीत म्हाका नासतना मागीर दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा बाय वायस चान्सलर घरा कडेन ताका मेळपाक आयलो ती लायब्ररी बी हें परत तुका दिवपाची ती आमी परत इतल्या वर्सां दिली ना म्हणून आमकां वयल्यार वायट दिसता असलें कितें सांगून म्हणून तो गेलो शेवटी ती घेतली. अशे तरेचो म्हजो बापूय. कोंकणी भाशेन साहित्य ना, कोंकणी भाशेन हें ना तें ना म्हणून पयलीं पळय स्वतंत्र जातकर पयलीं भाशणां गोंयांत जातालीं कोंकणी भाशांतली बी त्या भाशेक भायर साद्या हातूंतल्यान व्हरून ज्ञानपिठाच्या पाठार बसोवपी म्हजो पयलो बापूयच हें आपूण तो अभिमानानूच जे लोक आनी एक सांगता तुमकां आनी भाशण म्हजें हांव सोंपयता जे लोक महात्मा गांधीच्या संबंदान आयले म्हजो बापूय बी ताच्या आश्रमान बाय म्हगेल्या आयुश्यांत 6 वर्सां तरी गांधीच्याच आश्रमान गेले तातूंतली एक हांव सहज खबर सांगलो अहमदाबाद गेलो कृष्णा मुद्रमण तुमी सांगिल्लें आपूण खंय तरी गेलो म्हणून अहमदाबाद हांव अहमदाबाद पावलो थंय चार्ल्स कोरियान एक व्हडलो प्रोजेक्ट केलो. चार्ल्स कोरिया म्हणटा तो आमच्या देशांतले जर 10 मोठे आर्किटेक्ट काडचे तातूंतलो एक आनी कलाय अकादमीचें थिएटर पयलीं सुरवातीचें ताणें बांदिल्लें. ताणें थंय गांधी आश्रम म्हणून बांदला. तो पळोवपाक म्हणून हांव सहज भितर सरलो कित्याक हांव आर्किटेक्चर पळोवंक गेलो. ताणें बांदला तशें हें अशें झोपडी टायप बांदले वयल्यान लायट घेतले आनी कितें कितें केलें सगळे महात्मा गांधीचे फोटे सगळे वता थंय ते फोटे आनी तांची एक व्हडली लायब्ररी आसा. त्या लायब्ररीन अशी डिस्प्ले करपाची पुस्तकां दवरपाक येदो व्हडलो हारसो आसा आनी भितर ती पुस्तकां आसात. हांव तें सगळें पळयत त्या लायब्ररी म्हऱ्यान गेलो आनी सगळें अशें जर पळयत जाल्यार थंय एक पुस्तक गुजरातीन आसा. महात्मा गांधीनाथ प्रेम प्रसादी लेखक रवींद्र केळेकर हांवें हांव भितर गेलो ती लायब्ररीन बायल आशिल्ली सांगलें मॅडम म्हळें भायर पुस्तकां आनी म्हज्या म्हळ्यार बापायन धरयलो बाबा ती भायर आयली आनी म्हाका कळटा मागीर थोडे रवींद्र भायन रवींद्र भायर चलो काय म्हणा हय ताणें म्हाका व्हरून तो पळय तांचो ग्रंथपाल व्हडलो भितर बसला ताज्या म्हऱ्यान बसयलो. तुका सांगपाचो इतलोच हेतू म्हाका की हांवें हें सगळें पळयलें. भाशा भायर पोर्तुगेज फ्लुएंट उलोवपी, फ्रेंच फ्लुएंट उलोवपी, मराठी फ्लुएंट, हिंदी फ्लुएंट, गुजराती फ्लुएंट, बंगाली फ्लुएंट असो म्हजो बापूय. शिक्षणीक एज्युकेशन 0 इतलें सांगून हांव म्हजें भाशण सोंपयतां. कोंकणी भाशेक इतलें उंच व्हरपाक कारण तो एकलो मनीस आनी ताज्या बरोबर जे लोक वावुरले दोतोरा सारके बी ह्या लोकांनी कोंकणीक आनीकूय फुडें व्हेली हाजे बद्दल ताका भयंकर समाधान. तेंच सांगतालो हांव गांधी बरोबर राविल्ले लोक सगळे व्हडलेच जाले महात्मा गांधी बरोबर. तशेंच रवींद्र बाबाच्या संपर्कान आयिल्ले सगळे लेखक धरून कवी धरून सगळे व्हड मनीस जाले. इतलें सांगून हांव म्हजें भाशण सोंपयतां. तुमच्या नावांतल्यान म्हाका सांगता न्हू कळटा म्हाका पद म्हणूंक येता तुमचो म्हज्या आवाजाक तोखेदार. म्हजो आवाज बरो न्ही आं जाणटो 75. सुहानी रात ढल चुकी ना जाने तुम कब आओगे. सुहानी रात ढल चुकी ना जाने तुम कब आओगे. जहाँ की रुख बदल चुकी ना जाने तुम कब आओगे. तुम्हारी नजारे अपनी मस्तियाँ दिखा दिखा के सो गए. सितारे अपनी रोशनी
के सो गए हर एक शम्मा जल चुकी ना जाने तुम कब आओगे सुहानी रात ढल चुकी ना जाने तुम कब आओगे भरपाचें कारण हांव तुमकां सांगता आनी मागीर हांव तुमची पिदा घेता तें बसना थंयसून हांव मुंबय एका आर्किटेक्टाक काम करतालो 79 दनपारची 2:45 जाली हांव न्यूज पार्टी शेजारा लागताली कोणाची ती हांव पदां आयकतालो परिस्थितीन पर्यंत हिंदी सिनेमाची पदां आसताली हांव आसतालो तातूंत टुटे हुए ख्वाबों म्हणून एक पद आसा मोहम्मद रफीन गायल्लें तें पद सोंपिल्लें तें पद सोंपलें हांव एकटोच ऑफिसान आशिल्लो आनी हांव जाचे कडेन काम करता तो घरा कडेन गेल्लो बाकीचो स्टाफ घरा कित्याक हांव रावतालो माहीम म्हणटा तें आनी काम करतालो बांद्यार एकटो मनीस आयलो ऑफिसांत सारको 3 अशी 3 जावन 10 मिनटांची मनीस मोठो बरो पीठ केंस सामकें अशें टायट आनी तेन्ना हो इंटिमेट म्हणून स्प्रे आयिल्लो आतां स्प्रे तरेतरेचे आयल्या पूण इंटिमेट आनी पॅण्ट आनी जें जोतें घालून तें मुस्लीम टायप अशें फुडें अशें कितें म्हणटात तो आयलो ऑफिसान ताणें फक्त म्हज्या त्या साहेबाच्या कदेलाक पळयलें आनी साहेब ना कारण उलोवंक ना तो म्हणलें ना म्हणून तो मागीर 3:30 येता ताका सहज म्हण पत्तलान वचपा लागलो ऑफिसान कोणें आयलो की म्हज्या साहेबाक कळपाक तेका विचारूंक जाय न्ही बाबा कोण अशें हांव फाटल्यान गेलो विचारलें म्हणल्यार फक्त नाम क्या था मोहम्मद रफी एकूच म्हाका जाप तागेली म्हाका सांगतालो रोडूंक येता भायर कित्याक ही व्यक्तीक हांवें पदां म्हणटानाय पळयलां मागीर ताजें रेकॉर्डिंगां पळयलीं शेवटी ताका वचून शेवटी हांवें एकदां सांगलें ऑफिसान बशिल्ले कडेन त्या चलयेचें बिप्रेम करतना अशें लिपून बी पळयणारे आसता तसो हांव ताका तें आमचें ड्राफ्टींग रूम आशिल्लो ताच्या खाटींतल्यान पळयता बसता तो थंय ताचो मेवणो सगळें भाशण करपी हाज्या तोंडांत ते एक शब्द नासताले हांवें ताका सांगलें शब्द की हाजे कडेन हांव उलयतलो अशें म्हणून दीस म्हऱ्यान गेलो ताका सांगलें बशिल्ले कडेन प्रतिसाद ना मेरी भाषा में आपने 2 गीत गाए हैं एक लॉर्ना के साथ और एक में सोलो मारिया ऊपर माना कोंकणी भाषा में आपने ये 2 गीत गाके मेरी भाषा बहुत धन्य हो गई इतने तक हांवें सांगलें आनी हें सांगतना म्हज्या दोळ्यांत दुकां येतालो तुमकां देव बरें करूं तुमकांय चडांत चड देव बरें करूं सर तुमच्या उलोवप आमकां सदांच आनीक आनीक आयकून दिसता परत एक फावट सरांनी गिरीश सरान जें गीत म्हटलें ताच्या खातीर परत एक फावट आमचे प्राचार्य डॉक्टर जोजन मॅथ्यू सर तशेंच ह्या कार्यावळीचे संयोजक सहाय्यक प्राध्यापक संजय गोविकर सरा लागीं मागता की तांणी भोवमानीस गिरीश केळेकार सरांक एक गोड याद म्हणून ह्या दिसतीक भेटोवचें देव बरें करूं सर फुडल्या सुवातेर विनवणी करता आयचे मानाचे सोयरे भोवमानाधीक कृष्णा शेट्टी सरा लागीं की तांणी ह्या समयार आपले विचार व्यक्त करचे सगळ्यांनी बरी दनपार रावलेला माचेर बशिल्ले इंद्रधनुष ह्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे प्रकाश पर्येकर महाविद्यालयाचे प्राचार्य दोतोर जोजन मॅथ्यू
या कार्यक्रमाचे आयोजक संयोजक संजय गोवेकर, माझे मित्र वास्तुशिल्पकार आणि पद्मभूषण रवींद्र केळकर हांचे चिरंजीव आर्किटेक्ट गिरीश केळकर, सभागृहात हजर आशिल्ले सगळे प्राचार्य प्राध्यापक आणि नव्यान तयार जावपी शिक्षक विद्यार्थी मित्रांनो, खूप खोस भोगतायचे ह्या सुंदर अशा कार्यक्रमात हांगा येवन वांटेकार जावपाक आजचो इंद्रधनुष्य कार्यक्रम हो नवे शिक्षण नितीचेर आयोजीत शिक्षण नितीचेर आदारिल्लो आसून तातूंतल्यान कोंकणी भाशेंत सगळें शिक्षण, इतिहास, विज्ञान, भाशा आनी बाकीचे विशय हांचें शिक्षण कशें दिवचें हाची जडणघडण बाब संजय गोवेकरान बरे रितीन भुरग्यां कडल्यान करून तांणी बरें एक सादरीकरण केलें. तातूंत कविताय बऱ्यो म्हणल्यो, गोरें गोमटें, माणका मोतयांचें, तांबडे मातयेचें म्हजें गोंय आनी मामान म्हाका लायलो चुनो, ह्यो 2 कविता बऱ्यो म्हणल्यो. तें आयकून मनाक खूब खोस भोगली. त्या भायर वेगवेगळ्या विशयांचें सादरीकरण भुरग्यांनी केलें तें पळोवन खरेंच आमी कोंकणी भाशेचो विकास करीत फुडें वतले आनी कोंकणी भाशेंतल्यान भुरग्यांक पुराय शिक्षण, विज्ञानीक, वैजकी, औद्योगीक, इंजिनियरींग हें सगळें शिक्षण, गणीत आदी करून सगळ्यांक बरे भशेन शिकयतले आनी मातृभाशेंतल्यान जाल्ल्या कारणान भुरगे तांचे बॅकलॉग दवरिनासतना वेवस्थीत पास जावन फुडें वतले अशी आस्त बाळगिता. आतां गिरीश बाबान सांगलें की ताजो बापूय दीव गुजराता लागसर म्हणटकच म्हाका एक प्रश्न पडटा, ताजो बापूय राजाराम बाब केळकार पुर्तुगेज मुस्लीम दिवाक गेलो आनी थंय वचून तांणी इतलें कार्य केलें की थंय दिवाक राजाराम बाब केळकार मार्ग म्हणून एक मार्ग आसा. राजाराम बाब केळकर तांची नवी शाळा हें पुस्तक, शाळा कशी शिकोवची आनी शाळा कशी आसची, सुंदर पुस्तक रवींद्र बाब केळकाराचें आसा. आतां म्हाका एक प्रश्न पडटा तो असो, गिरीश बाब केळकार हे सगळे केळकार हे गुजराताक कशें पावले काय न्हू? कित्याक काय म्हणल्यार म्हजी बायलूय केळकार आनी म्हजो मांवूय गुजराती आनी ते गुजराताक 1958च्या सुमाराक गेल्ले आनी थंय तांणी पयलीं ते म्हाका दिसता सौराष्ट्राक गेले आनी थंय ते रेशनिंग पळयताले आनी ताजे नंतर ते अहमदाबाद ह्या गांव शहरांत आयले आनी थंय ते ESI कॉर्पोरेशन ऑफ गुजरात, बीग ऑर्गनायझेशन आनी भयंकर पावरफूल ऑर्गनायझेशन, ताजे ते डायरेक्टर म्हणून रिटायर जाले. म्हणटकच म्हाका प्रश्न पडटालो तो हो की बारोडे गांवची चली ह्या केळकारा कडेन लग्न जाली आनी तिणें गुजराताक वचून ते पठाण आनी त्या गुजरात्या बरोबर गुजराती भाशा उलोवन संवसार केलो. तो संवसार कसो केलो आसतलो काय हाजें ल्हानशें चित्रण हांव तुमच्या मुखार दितां. तिणें म्हाका सांगचें की आपूण उलयलो गुजराताक गेली तेन्ना गुजराती भाशा आपणाक येनाशिल्ली, पूण आपूण फक्त आयकताली ते म्हणटाले શું છે, શું ખબર છે, સારી છે, તું જમવા માટે ક્યાં છે, તું રમવા માટે ક્યાં ગઈ છે, आज जमवा માટે क्या क्या છે. तर ह्यो साध्यो गजाली ती ताका विचारताली तर ती सांगप की हमारे जेवण में आज मच्छी छे. जमवा માટે म्हणजे जेवण इतलें तिका खबर आशिल्लें. हमारे जेवण में आज मच्छी छे, कल शाकभाजी छे, अशें ती छे लायताली आनी कोंकणी उलयताली आनी ताच्या मागीर ती परफेक्ट गुजराती उलोवपाक लागली. म्हणटकच भाशेचें बंधन ना. तशेंच गोंयांत आयिल्लो जोजन मॅथ्यू
एनालिना जॉर्ज आणि थंय हिंदी बेल्टांतलो सुनील कुमार हांचे तिगांक जर पळयलें जर जाय जाल्यार